After a woman was injured by stray cow in Bankarwado, the Shiolim Sodium Panchayat issued a notice warning cattle owners under Section 112B of Goa Panchayat Raj Act. Owners face a Rs 2,000 fine and seizure of animals if found roaming in the public spaces. Sarpanch Deepa Pednekar said the public safety is the top priority. गोशालेन व्हरपाचो ट्राय आमी नेक्स्ट मंथाच्यान स्टार्ट करता. हांव मागता सगळ्या ग्रामस्थां कडेन, कित्याक परत हांव तांकां ओनर आसा पळय तांकां नोटीस काडचें ना की तुमची गोरवां बांदून दवरा म्हणून. कित्याक ह्यो डायरेक्ट नेक्स्ट जुलायच्यान हो ट्राय स्टार्ट जातलो. जी गोरवां आमकां रस्त्यार गावतली पळय तांकां आमी धरून वयतली. आनी तशेंच हांव म्हाज्या नेबर्स पंचायती म्युनिसिपालिटीकूय सांगूंक सोदता की तेंची जर गोरवां ओनर कोण आसा जाल्यार तांकांय सांगून दवरा की आमच्या पळय एरियेन जर तेंची गोरवां गावली जाल्यार ती आमी धरून व्हरतले. ती मागीर शिकेरी गोशाळेन ती शिकेरी गोशालेन वयतली. हे कित्याक हांव सांगता की शिकेरी गोशालेन वचून गेली, समज आतां एग्जाम्पल मान्या पंचायतीची जर गोरवां धरून शिकेरीन व्हेली आमच्या एरियेनसून, जाल्यार ती मान्या पंचायतीन लेटर सुद्दां तांकां दिले जाल्यार ते सोडचे ना जो मेरेन आमचे लेटर तांकां गेल्या शिवाय सोड म्हणून. आनी एक सेकंड सांगूंक सोदता, आमी जेन्ना गोरवां भितर घालतली एकदां गाडयेन गोरवां चडयली काय आमी ती देंवोवची ना. आनी ते कितें तेंचे ते गोरवांचे खाण बी तितले ते दिवन तुमकां ते गोरवां सोडून हाडची पडटली. हांव प्लीज ग्रामस्थांक सगळ्यां कडेन मागता की हो ड्रायव आमी जुलयाच्यान स्टार्ट करतली नेक्स्ट मंथच्यान. प्लीज तुमची जर गोरवां अशी वाऱ्यार भोंवता जाल्यार प्लीज तांकां बांदून दवरपाची.